हॅलो एवरीवन, आयज मिनी ब्लॉगाचो डे 290 आनी आयज आमकां एडमीट जावपाचो दीस आसलो हॉस्पिटलान. आनी जशी आमी पावताली त्या टायमाक म्हाजी बरीच बसलेली. मागीर क्यूटी येयल्लो आमगेर आनी त्याच दिसा प्रिंटरूय मोडलो वाजयशीक. सो आमी फायनली हॉस्पिटलान गेली आनी एडमीट जाली. आनी थंयसरले इतले बरे कॅन्टीन आसा आनी इतलें बरें जेवण मेळटा की तुमकां दिसलें थंयच रावतलें खंय हॉस्पिटलानूच. आनी व्यूवूय बरो आसा, सेफूय आसा, बरें आसा हॉस्पिटल एज पर माय व्यू. लायक जालें. आनी आमी तयारी करून गेल्ली जस्ट 5 दिसाची. ते एक सर्जरीच्या जाग्यार 3 सर्जरी जाल्यो आनी आमचे 5 दिसाचे ऑलमोस्ट म्हयनो भरूच धरा तुमी, 20-25 दीस थंयच जाले. आमी जशें सांगता हांव की म्हाजें नशीब इतलें बरें ना आनी जें हांव चिंत्ता तें केन्नाच जायना. म्हाजी सगळ्याक बसलेलीच आसता. सो ऑलमोस्ट 25-20 दिसांनी आमी घरा येयलीं आनी म्हाज्या बापायन तें हॉस्पिटल कमी आनी मंदीर चड केल्लें. सो आमी जितकी मंदिरान कितें कितें बालोबसना, नित्यबसना, ओम नमः शिवाय नामस्मरण करी तें सगळें आमी हॉस्पिटलान करतालीं थंयसर. आनी एक टायप आमचें घरूच कशें जालें. डॉक्टर्सूय बरे, नर्सीसूय बरी आहली, स्टाफूय सगळो बरो आहलो. सो ती फॅमिलीच कशी जाल्ली आमची थंयसर 20-25 दिसांक. आनी जेवण तर सांगूच नाका. म्हाज्या बापायची तर मजाच जाल्ली, कित्याक ताका वॅज, तो प्युअर वॅज आनी तें वॅज जेवण तेंचें इतलें बरें आसतालें पळय, बेस्ट की कांय सांगूंक शकनासलें, इतलें बरें जेवण आसतालें. आनी ही आमची ती नामस्मरण करी नित्यबसना म्हणून वयतली आनी म्हाका सांगी तो व्हिडियो काडा आनी व्हिडियो काडून यूट्यूबार घाला. सो म्हाजो बापूय ब्लॉगर जाता दिसता थोड्या दिसांनी म्हाज्या वांगडा. सो तशें जालें आमचें आनी मागीर ऑलमोस्ट आमी 25 दिसांनी घरा येवन बीन घरा येयला त्याच दिसा डॅडीक बरें दिसना जालें आनी मागीर तो मातसो चड बरो ना जालो. मागीर आमी ताका दुसरेच दिसा हॉस्पिटलान व्हेलो परत आनी थंयसरल्यान आमकां सांगलें की सिरियस जावंक शकता, क्रिटिकल केस जावंक शकता, म्हणून तुमकां दुसऱ्या हॉस्पिटलान शिफ्ट करचें पडटलें. आनी हांव एकटेंच आसलें आनी म्हाजो भाव आसलो आनी इतके दीस 20-25 दीस आमी दुसऱ्या हॉस्पिटलान शिफ्ट केलें. मीन्स हांव, भाव आनी मागीर आनी एकट्या फ्रेंडाक आफयलें. एडमीट आसलीं तिगांयनी मेळोन. आनी एम्बुलंस आसली तशी, बट स्टील एकटेंच आसलें न्हू. बट तें हॉस्पिटल ऑन एन एवरेज प्रायवेट आसून सुद्दां आसलें बरें, कांय म्हणूंक शकना. म्हाजो बापूय सारको जालो, तो म्हाका इम्पॉर्टंट मेन. सो आसूं जे देवाक. सो अशें आसलें आमचें न्यू इयर आनी फूल डिसेंबर मंथ. सो ह्या वर्सा म्हाका होप ना की हो वर्स कितें तरी बरें आसतलें म्हूण. सो सोडून दी, आसूं जालें तें जालें. म्हाजो बापूय सारको आसा, हांव फीट एंड फायन आसा, पुरो तितलेंच. आनी आयच्या दिसाक इतलेंच.